जेन्ना तुका लोकांक पब्लिकली फेस करपाची ताकद ना तेन्ना कसले गैर स्टेटमेंट्स जी आमची श्रद्धा आसा तेजेर ताणें करचें न्ही. आनी ह्यान फुडें सुद्दां तेणें जेन्ना तो आपलें तोंड उगडटलो तेन्ना सांबाळून उगडचें. Residents of Anjuna Kaishwa are demanding an in-person public apology from a local businessman for allegedly hurting religious sentiments concerning a local deity. गजा आज तू परत एकदा पुलीस स्टेशनार येयले. वदोतोन आमकां सांगलेलें की सगळे आख्खे अंजुनचे जे विलेजीस आसा ते पुलीस स्टेशनाचेर जमतले म्हणून तो इशू कितें जालो पळय कमेंट्स केलो कोणें पणजेचो. सो परत तुमी पीआयक मेळ्ळे कितें जाता हेचेर? आज जेन्ना आमी दनपारां आमची कंप्लेंट घेवन पुलीस स्टेशनार येयल्ले तेन्ना आमची कंप्लेंट एक्सेप्ट केल्या उपरांत आमकां अशें सांगलें गेल्लें की जो एक्यूज आसा रघु शेट्ये ताका पुलीस स्टेशनार हाडटले म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आमी ठरयलें की संक सुमार आमी पुलीस स्टेशनार येवपाचें. पूण जेन्ना आतां आमी पीआयक मेळपाक गेले तेन्ना आमकां अशें कळोन येयलें की 4 सुमार ऑलरेडी तो एक्यूज पीआयक मेळोन गेल्लो आसा. तेणें आपलो जो स्टेटमेंट जो रिप्लाय आसा हांगा ऑलरेडी पीआयक दिल्लो आसा. तेणें जाहीर माफी मागल्या आनी म्हाका दिसता एक व्हिडियोय तेणें काडून ऑलरेडी सर्क्युलेट केल्लो आसा सोशल मिडियाचेर. आनी त्याच प्रमाणे ज्या तरेन आमकां पीआयन सांगलां की तो देवळान सुद्दां येवन जाहीर रित्या गांवकारांची तशीच आमच्या ग्रामदेवी कडेन माफी मागतलो म्हणून. ओके. मागीर आतां वदू तशें सांगलें की कमिटी देवळाची आसा पळय ती हांगासर येतली. सो ती कमिटी कितें म्हणटा आतां? कमिटीचे लोक आसले ते ताका मेळ्ळे ऑलरेडी. आनी तेंच्यांनी तो आपलो जो विशय आसा तो पीआय कडेन मांडलेलो आसा की तो जर देवळान येवन जाहीर रित्या ग्रामदेवीची आनी गांवकारांची माफी जर मागना जाल्यार फुडली कितें एक्शन आसा तें देवस्थान म्हणून ते घेतलें म्हणून. तुमचो वदोळ जो डिमांड आसलो की ताका पयले अरेस्ट करून हांगासर हाडचो आनी मागीर कितें आसा तें आमी फुडलें पावल घेतले. तेच आमी आतां पीआय कडेन ऑलरेडी उलयले की आमकां खंय तरी अंधारान दवरप जालें हांगा. आमकां जेन्ना जे ऑफिसर आसलो तेजे कडेन आमी उलयले तेणें आमकां सांगलेलें की तुमकां आमी आफयतले म्हणून. पूण आमकां ना आफयता 4 सुमार खंय तरी म्हाका दिसता ताका एक भंय आसलो की ह्या गोश्टीचेर खंय तरी ताका लोकांक फेस करपाची ताकद नासली. म्हाका ताका एक सांगपाक जाय जेन्ना तुका लोकांक पब्लिकली फेस करपाची ताकद ना तेन्ना कसले गैर स्टेटमेंट्स जी आमची श्रद्धा आसा तेजेर ताणें करचें न्ही. आनी ह्यान फुडें सुद्दां तेणें जेन्ना तो आपलें तोंड उगडटलो तेन्ना तेणें सांबाळून उगडचें. येस. आतां फुडलें पावल कितें? आतां आमी रावता 2 दीस रावता. तो जाहीर रित्या तेणें सांगला की आपूण गांवान येवन लोकांची आनी ग्रामदेवीची माफी मागतलो म्हणून. जर ते 2 दिसान जायना जाल्यार फुडलो कितें एक्शन प्लॅन आहा तो देवस्थानाक कन्सिडर करून आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन फुडलो आमी पावल उचलतले. येस. ओके. म्हजें नांव रघु शेट्ये आनी कांय दिवसां पयलीं हांवें एक पॉडकास्ट केलो आनी ते पॉडकास्टान हांव कळत नकळत देवी बद्दल किंवा गुरुजी बद्दल कितें तरी चुकून उलोवन गेलो. आनी हें म्हाका मान्य आसा म्हजी चूक जाल्या हांवें अशें उलोवपाचें नाशिल्लें. पण मनांतल्यान कांयच म्हणल्यार अशें मनांतल्यान दुखोवपाची कोणाची मनांत भावना नाशिल्ली. पण तरी ह्या हातूंत भितर जर कोणाक दुखवला तर पयलीं तरी हांव भुमिके माते कडेन चरणा कडेन नतमस्तक जाता. तशेंच कमिटीक जर दुखवल्या आमचे थंयचे गुरुजीक भटजीक कितें दुखवला किंवा ग्रामस्थ कडून दुखवला हांव ही म्हजी चूक मान्य करता. आनी ही चूक म्हजी जाल्ल्या कारणान देवी मातेन आपल्या चरणा कडेन एक भावूक म्हणून आपल्या पांया कडेन आपल्याक माफ करचो. तशेंच जर दुखावले जे सगळे जाण आसा अंजुनकार आसा कायसुकार आसा जर देवी मातेचे भक्तगण आसा आनी गुरुजी आसा सगळ्याचे हांव अनकंडिशनल हाजी माफी मागता. आनी तुमी म्हाका माफ करतले हाजी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हाजे फुडें असली चूक केन्ना जावची ना हेंय हांव तुमकां सांगता. आनी देवीक हांव भक्त आसतलो. नमो भूमी.